श्रीपाद नाईक किती टाइम निवडून आला तुमकां कितें दिसता? उत्तर गोवान आमची डबल हॅट्रिक जाल्ली आसा. म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नाईक परत एकदा 6व्या फावटी निवडून आयिल्ले आसा. खूब मनाक बरें दिसता, कारण फाटले 5 टर्म जे लोकांनी प्रेम दाखयला, जो उत्साह दाखयला, तोच उत्साह ह्या 6व्या फावटी सुद्दां ताणें कायम दवरलेलो आसा. ऑपोजिशनान उलोवपाक कांयच मुद्दे नाशिल्ले आनी ते वायफळ बडबड करताले. आनी म्हाका दिसता हें सगळें जें आसा तें कार्यकर्त्यांची मेहनत आसा, आमचे जे लिडर्स आसा तांचे गायडन्स आसा, खासदार श्रीपाद नाईक यांचें काम आसा. आनी जे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री आनी पूर्ण सरकार, ह्या सरकारान जो गोंयान विकास केल्लो आसा ताची ही पोचपावती आसा. केंद्र सरकाराच्या मार्फत खासदार श्रीपाद नाईक यांच्या मार्फत जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कामां प्रोजेक्ट्स ह्या गोंयान जाल्ले आसा ताचो फायदो आज गोंयकारांक खुबशा प्रमाणात जाता. मोपा विमानतळ आसत किंवा आयुष हॉस्पिटल आसत, अन्य प्रोजेक्ट्स आसत, ह्या सगळ्यांची एक पोचपावती म्हणून हे जे 1,11,000 मार्जीन आसा ते थोड्या प्रमाणांनी वाडपाक शकता. ही तेजी पोचपावती आसा आनी ह्या लोकांचें प्रेम आसा आनी अशेंच लोकांचें प्रेम हेजे फुडें सुद्दां उरतलें हातून मात्तूय दुबाव ना. थोडे कॉन्फिडन्स तुमी एक्सपेक्टेड केल्ले बहुतेक मागीर तुमकां कमी मेळटा. तुमी कुमारच्या कॉन्फिडन्स कितें दिसता तुमकां खंय कमी पडले? कुमारजान कमी पडलें म्हणल्यार कशें आसा, कुमारजान जे आमकां प्रत्येक लोकसभा इलेक्शनाक जे वोटींग मेळटालें, लीड मेळटाली, तीच लीड आमकां मेळिल्ली आसा. आनी हातून जे काही प्रमाणान जे काम जावपाक जाय आशिल्लें, जे आमदार आसा, आमदारान जें काम करपाक जाय आशिल्लें तें आमदारान काम केल्लें ना आनी आमदाराचो प्रभाव जो आसा तो त्या मतदारसंघाचेर ना हें हातूंतल्यान दिसता अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हणल्यार हातून कशें आसा की आमी जेन्ना हें काम करता, ही कार्यकर्त्यांनी जी काम केलां ताकाच लागून आज ही जी कुमारगांव मतदारसंघान लीड जी आसा ती कार्यकर्त्यांक लागून आसा. सावथ गोवा लोकसभा कॉन्फिडन्स तुमी फाटीं पडले तेजेर तुमकां कितें सांगता? रिकावंटींग मागिल्लें आसा, जालें की मागीर